नमस्कार. माझे नाव तानाजी काशीनाथ गावडे. हांव तळवल्यान रावतां. गेली फाटली 9 वर्सां जालीं आमी ही माटोळी बांदतात. आर्ट एंड कल्चराचे सगळ्यांक तुला हांव देव बरें करूं म्हणटा, कारण कला आनी संस्कृती खात्यारूच आमी ही माटोळी बांदपाक सुरवात केली. हेजें एक कॉम्पिटिशन आशिल्लें तेन्नाच्यान आमी सुरवात केली ही, आनी ही आज मेरेन आमी बांदीत आसा. माटोळी बांदपा फाटल्यान मुखेल रिजन म्हळ्यार जी वेगळी वनस्पती आसा, वेगळीं फळां आसा, ही लोकां मेरेन हाडपाची आनी लोकांक जाता तितली तेजी नॉलेज दिवपाची. जी आमकां नॉलेज खबर ना ती आमी आमचे जे कोण जाणकार आसात, जशे की राजेंद्र केरकर सर आसा, सूर्यकांत गांवकर आसा, हे सारके मोठे जे लोक आसात तांचे कडल्यान आमी शिकोवन घेतात आनी लोकां मेरेन आमी नॉलेज पावयतात. अंदू म्हाजी माटोळी तुमी पळयता आसतले. म्हाजी माटोळी अंदू मारुतीची हांवें एक रूप तयार केला. मारुती जो तुमकां दिसता माटोळेन, आनी ही मारुती करपा फाटल्यान रिजन म्हणजे तर 2025 हे वर्स मार्स म्हणजे आमचो मंगळ हेजो प्रकल्प चड आसा अशें म्हणटा एज पर द एस्ट्रोलॉजी. आनी तेजो जर मार्साचो जर कोणी अधिपती आसत जाल्यार तो मारुती. सो तो एक मारुती आमी केला आनी तेजे निमतान घरान तशेंच वाड्यार अख्खें वेवस्थीत वातावरण जावचें एक आमचो बारीकसो प्रयत्न आसा. आनी हे वर्सा आमी माटोळेक वेगळीं फळां बांदल्या. तातूंतल्यो जर पळयत जाल्यार आमी आमची ज्यो गुंजी आसा, गुंजीचो प्रकार आसा, जो मारुतीचें तोंड तुमी जर तांबडे जर मुखारल्यान पळयतात जाल्यार तो एक गुंजीचो प्रकार आसा. तशेंच ल्हान भुरग्यांक कमराक जो गरमी काडपा खातीर आमी वापरतात तो गजरो आसा. मागीर एक 4-5 तरेचे आमचे कडेन पायनॅपल्स आसात, शांगयो आसात, दर्या देगेर जाता ते वेगवेगळ्यो शांगयो आसात. फक्त सांगपाक इतूच सोदता की जेन्ना माटोळी तुमी करतात जावं ल्हान बांदतात किंवा व्हडली बांदतात, शक्यतो तेंची पानां जशें हांवें ऑलरेडी सांगलां, जी पानां किंवा फळां हीच काडात. शक्यतो झाड मारपाक वचनाकात, कारण आमी ही माटोळी करतात एज अ प्रोटेक्शन, नेचर प्रोटेक्शन. जे नवें पावस पडटली नवें जे धर्तरेचेर येता तेजी पुजा करतात. सो ती जाता तितली आमी प्रोटेक्शन करुया, सो दॅट आमचे फुडले पिळगे खातीर आमी वाचोवन दवरुया. आनी अशीच माटोळी करपाक देवान आमकां बरें दिवं, बरें आयुश्य दिवं अशें देवा लागीं मागता. आनी देव बरें करूं.